क्रिस्च्या बांगड्यानो आयचें देवाचें उतर आमी फडणीशीत करूंक आमकां हो विशय दिल्लो आसा. जेजूची मोहिमा आमी देखल्या आनी ताचे गोवाय आमी जाल्या. जेजूची मोहिमा आतां पयलें सुवातेर आमी मनीसपणान वचूंक जाय. आमी समजून घेतल्यांक जाल्यार वायचो विशय आनी आयचें केरीत भाशेन तें शुभ वर्तमान. जुवांव हो जुवांव जावन आसलो चुलत भाव काजन जेजूचो, त्यात घराण्यांतलो. म्हणटकूच ते मनीस कशे एकामेकाक अडकता आनी जुवांवांक जेजूचो मनीस कसो अनुभव आसलो तो जाणा. ल्हान आसले व्हड जाल्यात आनी हे तरेन मनीसपणान ते वाडल्यात आनी मनीसपणाची जी चाल रीत आसा ते आपणाच्या जिवितान ताणीन पाळल्या आनी जुवांवान जेजू सोरशीन तेच चालीन तो जियेला. जसो एक जुद्यो मनीस जियोवपाचो आपणाच्या घराण्याच्या वांगड्या सांगाती ते तरेन जुवांव जेजू सोरशी वागतालो. जेजू ताचे सोबी वागतालो. हें मनीसपणाचें आमचें हें जियोप आमचें जिवीत. मागीर ताच्या उपरांत जेन्ना जुवांव खेरीत भाशेन पळयता जेजू सोबें तो न्हय फक्त मनीस पूण ताचे परस व्हडतें जिवीत ताचे सोबें आसा आनी त्या खातीर तो ताचो पाटलाव करूंक लागता. आनी जेन्ना तो पाटलाव करता आपणाचो काजन असो न्हय पूण तो पाटलाव करता जेजू देवान धाडलेलो. मनशा कुडाक ही वाट दाखोवंक, मनशा कुडाक जिवीत मेळचें पासप आनी मनशा कुडाक ज्या देवान रोचलेलें मोहिमेन जियोवचे खातीर ती मोहिमा भोगूंची पासप. तो जेजूची मोहिमा भोगतल्या जाल्यार आमी हे तरेन आमचो अनुभव आसूंक जाय. पयले सुवातेर आमी ओळखून घेवंक जेजूक. जरी तर आमकां मनीस कसो ताका ओळखूंक मेळना पूण पवित्र पुस्तकान आमकां जायत्यो ओडी मेळटा. जेजूचें मनीसपण आमकां दाखयता पळय तें. पूण आमकां अदीक अनुभव मेळटा जो आमच्या वडिलांनी ज्या सातां भक्तांनी जेन्ना जेजूक ताणीन अणभवलो ताची मोहिमा ताणीन देखली आनी ताचे वरवीं आमकां ही जेजूची मोहिमा भोगूंक आनी मोहिमा मेळूंक आमकां ती वाट दाखयता. कित्याक आमी ताका ताचे गोवाय सांग म्हणटकूच मोहिमा भोगली आमी देखली जशी जुवांवान देखली. आमी मनीस कशे जायते तरेन देवाची मोहिमा देखल्या. कितली विस्मिता जेजून करूंक ना जायत. ताच्या काळार तो आसलो तेन्ना मनीस कसो आनी आतांय बी जायते तरेन लोक जेजूक उलो करतात ती बरी जाता. तांचे सोबें पेकोवणी मेळटा. एकदां मागणें करूंक गेल्लो. उचामळाय जाल्ली ताच्या जिवितान, एक चेडवाच्या जिवितान. ताची घरचीं सगळीं निराशी जाल्लीं आनी 2 दिसांनी म्हाका मागणी करूंक आपयलो तेन्ना हें मागणें केलें जेजूच्या नांवान. आनी जेजूच्या नांवान सगल्यांनी मागणें करतकूच ताका पेकोवणी मेवली. म्हणटा जेजू ही पेकोवणी दिता. ही ताची मोहिमा आजून पासून आमकां दिसूंक येता. कांय घडणुकांनी ह्या समाजान कांय घडणुकांनी जेजूची मोहिमा आजून दिसूंक येता. जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? ही जेजूची मोहिमा पळयल्या उपरांत आमी ताचें गोवाय जावंक जाय. जशें जेजूचे आपोस ताचें गोवाय जालें. जोडी मोडी ते गेले जेजूचे आपोस जेजूक परगटूंक आनी तांचो अनुभव दिवंक
आनी जेन्ना हे तरेन जेजूचो पाटलाव करूंक लागले तेन्ना आनीक दुसरे जे जाणीन ओळखून घेतलें जेजूचें जिवीत सगल्या संवसाराक शिंपडले जेजूचें शिस्त तातूंतलो एकटो आमच्या देसांत येवन आमच्या गोंयांत येवन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमकां ताणें ओदीक आनी ओदीक जेजूची ही ओळख दिली गोवायकी दिली. आतां आमी उपोट लोक आमच्या गोंयच्या सायबाक पळोवंक येता म्हणटो आमी येवन पळोवन ताचो उमाव घेवन गेल्यार पुरो ना. आमी जेजूक गोवायकी दिवंक जाय जशी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान आपणाच्या जिवितान दिली. आमच्यान घडयेक व्हडलीं व्हडलीं विस्मितां करूंक जावची ना आमी जेजूचे गोवाय म्हण आमच्यान ल्हान ल्हान विस्मितां करूं येता. भुकेल्ल्यांक जेवण दिवन तानेल्ल्यांक पियोंक दिवन न्हेसूंक पांघरूंक नासलेल्यांक तांकां आदार करूंक सांगात नासलेल्यांक एकसुऱ्यांक आमी तांकां सांगात करूंक तांचे बरोबर आमी उलोवंक करूंक ह्या वरवीं आमी जेजूचे गोवाय सांगपाक पावतले. तो जेजू ह्या आल्ताराचेर येता मुड्या सोऱ्याच्या रुपान आमकां परतून उलो करता जसो ताणें ज्वावांक उलो केल्लो म्हजो पाटलाव कर म्हूण. आयज जेजू आमकां उलो करता ताचो पाटलाव करूंक ताची आमी देख घेवन ताचे आमी गोवाय जावं.